इलेक्शन जावन पयर आमचे परत माननीय प्रधानमंत्री थर्ड टर्म सुरवात करतकर हरियाणाचे इलेक्शन पयलें आशिल्लें आनी त्या इलेक्शनाक ज्या तरेन पूर्ण तरेन देशभर जी एक हवा तयार करपाचो प्रयत्न जाल्लो काँग्रेस तांच्या सगळ्या पार्टीचो INDIAचो आनी त्या तरेन एक्झिट पोलाचे रिजल्ट्स येताले तातूंत एक जालें की आमचे परत हरियाणाच्या जनतेन तांचो विश्वास प्रधानमंत्रीचेर तांचो विश्वास भारतीय जनता पार्टीचेर पूर्ण तरेन दाखयल्लो आसा। रिजल्टान काँग्रेसीचो प्रचार आनी अप्रचार करपाचो जो प्रयत्न आशिल्लो आनी जो ओव्हर कॉन्फिडन्स आशिल्लें जे सरकार करतले म्हणून ते म्हाका दिसता आमच्या हरियाणाच्या लोकांनी योग्य तरेची 10 वर्सांची पावती लोकांक परत हरियाणा गव्हर्मेंटाक भारतीय जनता पार्टीक दिल्ली आसा म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यांनी आनंदाची गोष्ट की थर्ड टायम टू कम दे से इज ऑलवेज डिफिकल्ट गोंयान करून दाखयलें आनी आतां हरियाणान करून दाखयलें पूण म्हाका दिसता पूर्ण तरेन मोदीजीचें जें वारें आसा ताज्या हाजेर बाकीचें जें काम जें हरियाणा जालां तातूंत पूर्ण तरेन भारतीय जनता पार्टीन आज तें सरकार फॉर्म करता म्हणून खूब आनंदाची गोष्ट अभिमानाची गोष्ट आनी ही डेफिनेटली आमचे नरेंद्र मोदी हात घट करपाकूय हेल्प जातले तशेंच पूर्ण तरेन बाकीचे देशभर जी इलेक्शनां आसात थंय एक व्हेरी क्लियर मेसेज वतली की गोंय इंडियेचे भारताचे लोकांनी जो विश्वास मोदीचेर दवरला कोणाय खंयच्या पार्टीन कितलो अप्रचार केलो आनी बाकीचे घटणुको करपाचो प्रयत्न केलो ठाम भारतीय नागरीक नरेंद्र मोदीजी बरोबर आसा आनी ताजो एक हरियाणाची आज एक पावती दिश्टी पडली।